John chapter 8 verse 12. जेसू परत्यान तांचे लगे उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Job chapter 22 verse 27, 28 and 29. तूं ताका उलो मारतलो आनी तो तुका आयकतलो. तुज्यो आंगवण्यो तूं फारी करतलो. तुज्यो सर येवजण्यो सफळ जातल्यो आनी तुजे वाटेर उजवाड पावतलो. कित्याक तो गरव्यांक कालते करतलो, पूण कालत्यांक राखतलो. John chapter 6 verse 51. हांव तो सर्गीत हांव देवन आयलेलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससना जियेतलो. संवसारा जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो मुजेन समास. John chapter 6 verse 47 and 48. सतीस हांव तुमकां सांगता, जो कोण सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. John chapter 6 verse 49, 50 and 51. तुमच्या पुर्वजांनी आरण्यान मान्ना केले, तरी ते मौन पावले. पूण सर्गेतां देवन आयलेलो उंडो तसलो न्ही. कोणी तो कांयच जाल्यार मरचो ना. हांवच तो सर्गीतां देवन आयलेलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससना जियेतलो. संवसारा जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो मुजेन समास. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलेंच ना. Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पासून म्हज्या मनात कसल्यो येवजणी आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासून, न्हय तुमच्या केस्ते पासून केल्ल्यो येवजण्यो. बरवशान बरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते व्हरते गूट हांव तुका सांगतलो. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणी तांकां बरी केली. तांचो जीव नासांतलो निवारलो. एवकरिस्ताची असर्यां नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगले, हांवसू तो जिविताचो उंडो. म्हजे सर्ती येता तो केदींच भुकेवचो ना. म्हाका सत मानता तो केदींच ताणें वचो ना. John chapter 11 verse 40. जेसू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. John chapter 8 verse 12. जेसू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांवच वाट सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बोरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवच तो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला. देखून म्हाका सत मानतलो काळोखांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवन वेता. मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुमी कंतकटची सोडा, तुमी भियोवचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय. देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरय विश्वास दवरा.